माता की जय। मजा आयला नाही आत्ता आमचे डेलिगेशन जे दोन आणि बाकीचे आमचे महाजन सगळ्यांनी वचून पियाक मेळ्ळे आमी ज्यो तुमी सायनी केल्यात पळय तो आमी आतां भितर व्हरून दिल्ल्यो आहा तेचे कडेन त्या संदर्भात आमचो एडवोकेट जो नावेल करपाक तो तुमकां भितर पियान पळय आमकां कितें सांगलें पळय तो तुमकां सविस्तर म्हायती दितलो। आम्ही कितें केलें आमी आतां आमचे डेलिगेशन जे 5 जाण भितून गेल्ले कंप्लेंट दिवपाक कंप्लेंट आमी दिली त्या प्रमाणे आमकां आश्वासन मेळ्ळें की आमी ताका अरेस्ट करता म्हणून आमचे MLA बिचोले आनी मया मतदारसंघाचे तांच्यांनी तांकां सांगलें पियाक की जाता तितले बेगीन तांकां अरेस्ट करून हाडा म्हणून पण परिस्थिती अशी आहा की ताका ऑलरेडी कुंकळे अरेस्ट केल्लें आसा ताका लागून ताका आतां सद्या तरी आतां हाडूंक शकना जे थंय अंडर अरेस्ट आहा पण पियान आमकां एश्युरन्स दिला की आपूण फाल्यांच्या फाल्यां किंवा आतांच्या आत्तां ती रजिस्टर आतां जातली कंप्लेंट FIR पण जाता तितले बेगीन आपूण ताका थंय ट्रांझीट अरेस्ट थंयच्यान हांगा ते रिमांडाचेर हांगा घेतले काय आनी सांगतले की हांगा अरेस्ट करपा जाय ताका म्हणून थंयच्यान सांगून हांगा हाडटले ते बीन कोर्टा कडेन आसा मागीर कोर्ट डिसायड करतलो कित्याक मदीं जर तेणें बेलीक घातले आतां परिस्थिती अशी आसा ती बायल इतली हुशार आसा की ताणें कितें केलां की आपूण बरें ना म्हणून हॉस्पिटलान न्हिदला वचून आनी हॉस्पिटलान न्हिदल्या कारणान ताका थंय त्या कस्टडीन पुलीस स्टेशनाचे आसा त्या पुलीस स्टेशना वयल्यान ताका मागीर ते हांगा घेतले ह्या कस्टडीन बिचोले घेतले पण थंय आनी एक परिस्थिती निर्माण जाता जर बेल एप्लिकेशन थंय जर घालीत ताणें जाल्यार बेल एप्लिकेशन लागून कोर्ट डिसायड करतलो की ताका बेल दिवपाची काय डायरेक्ट हांगा धाडपाची कितें तें पण थंय बेल जाली जाल्यार ताका हांगा येवचेच पडटलें आमकां PIन एश्युरन्स आनी गॅरंटी दिला आपूण ताका थंयच्यान हांगा धरून हाडटा म्हणजे हाडटा आमच्या फुड्यान आनी ती फक्त PI आतां डायरेक्ट करूं शकना फक्त एकूच परिस्थिती अशी आसा की ते सध्या त्या कस्टडीन आसा आनी बेल एप्लिकेशन घाला तर PI दोगूय PI आसा पळय तेंच्या हाता भायर हें वतलें की ते डायरेक्ट हाडूं शकना सो खंयच्याय परिस्थितीन ताका हांगा हाडटा म्हणून हाडटा ही गॅरंटी दिल्या आनी आमचें जें कितें आसा पळय आमी जें कितें निदर्शन करतले ते आमचे सविस्तरपणे सुशांत शांत रितीन जावपाक जाय पण आमच्या मनात जी खळबळ आसा ती आमी ताका कळोवंक सद्या प्रत्येक बायलेक प्रत्येक अशी जी फालतू बायल जी आसा पळय त्या बायलांक कळपाक जाय की तुम्ही कोणाय बद्दल पर्सनली उलया काय आमकां ना पण जेन्ना देवीचो जेन्ना प्रश्न येता किंवा आमच्या भावनात्मक हेच्या जी विटंबना जाता त्या टायमार आमी कोण वगैरे रावचे ना ही परिस्थिती आयची उलयता पळय ती बायल ही बायल कित्याक उलयता की आमी हे लोक आमी सगळे पळयता हेच्या फुडें असले अश्लील व्हिडिओ तेणी हे केल्ले सर्क्युलेट केल्ले भाशा जी वापरलेली पळय तेणी ती अश्लील भाशा वापरलेली प्रत्येक बायलेक जी बायल आयकतली पळय त्या बायलेचे चरित्र हे उद्ध्वस्त करून उडयतली असले बायलेंचे शब्द वापरलेले आसा आनी ती बायल आयज आमच्या देवी बद्दल अशी टिका करता आमच्या धोंडा बद्दल टिका करता तिका लायकी कोणी दिली हे करपाक हे आमचे सारखे मनीस आमी धोंड जावन वयले सर्वसामाजीक आमी मनीस आसा आमचे रगत जा आमकां कळपाक जाय ही बायल जिका कॅरेक्टर ना लायकी ना ती आज कितें उलयता आनी आमी कितें आयकून रावता वगी ही अशें न्ही आमी अशें रावंक जायना वगी आयज आमी हांगाच वगी रावात जाल्यार आनी कोण फाल्यां उलयतलो आमी कंप्लेंट दिवन म्हापसा कंप्लेंट दिवन येयला की एका चलयेन 18 वर्सां कंप्लीट जाले चलयेन हांगासर आमच्या देवाच्या नांवाची घाण केली म्हणून ते सांगलें गेलें PIनूय सांगलें गेलें म्हापसाच्या की ते मायनर आसा आमी डॉक्युमेंट फुड्यान पळयलो डॉक्युमेंटार एप्रील 2006 तेजी बर्थ डेट आसा ताका 18 वर्सां 1 म्हयनो कंप्लीट जाल्लो आसा तरी पण आमकां सांगलें ते मायनर आसा म्हणून आमकां कळ्ळें आमी वगैरे रावले कित्याक कारवाई जावनी फुडें म्हणून पण सध्या ती कारवाई जावच्या पयलीं हांगा तेणें आमच्या नांवाची घाण केली ह्या चलयेन हे देवाच्या बद्दल हे सोंपता तें आसा हे कोण ही आतां नवी बायल आयल्या श्रेया धारगळकर म्हणून तिणी जे आमच्या देवाचे बद्दल जी अपशब्द वापरल्या पळय ते एकदम लालचनास्पद आसा आनी आमची तरी लायकी ना की बाबा आमी ते आयकून वगी रावतले म्हणून कित्याक आमी स्वताचेर जेन्ना येता पळय तेन्ना वगी रावंक शकना आनी हे देवाचेर आयला म्हणून आमी कशें वगी रावचे ना तेन्ना तुमकां सगळ्यांक सांगता की आमी जे भावकतेन हांगासर रावल्या ते आमी वगी रावंक ना हांगासर कित्याक आमच्या मनात तळमळ आसा आनी आमकां जाल्ली जाय की ही बायल हांगासर आमच्या फुड्यान येवन किंवा देवा फुड्यान येवन तिणी चूक मागूंक जायी आमचे कितें आसा पळय प्रत्येक जणाच्या मनान काळजान उजो पेटला म्हाज्या पेटला आनी हो उजो जो पेटला पळय तो कसोय पेटोवन फायदो ना ही बायल ही तडी पार जावंक जाय गोंयाच्या भायर वचोंक जायी असली बायल श्रेया धारगळकर अशा ह्या एक बायलेच्या संबंध गोमंतकीय भावना दुखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आयज आमच्या जे लयराई देवीचे भक्तगण सगळे जे आसात ते सगळे दुखावलेले आसात आनी ही जी सामाजीक सलोखो बिगडपाचो जो प्रयत्न करता हे बायलेक
हांगासून जे कितें तडीपार करपाचें जे डिसिजन आमच्या सगळ्यांच्या समक्ष जाल्लें आसा ह्या डिसिजनाक आमी सगळे जाण दोगूय जाण समर्थन दिता. आयज सरकारी दरबारी ह्या बायलेचेर जितली कठोर कारवाई जावपाक जाय न्हू तेज्या फाटसून आमी झगडीत आसतले. आयज गोंयांत जे इतले बरें वातावरण आसा हे वातावरण बिगडपाचो प्रयत्न अश्यो गलिच्छ बायलो ह्यो आयज फुडें चल्लेल्यो आसा आनी ह्या असल्या राजकारणान रावून आपलो धंदो करतात. ह्या बायलांक न्हू तडीपार हे करूंकूच जाय आनी हे जे NGO ह्या नांवान हे बिझनेस जे चल्लेले आहा हे स्टॉप जावपाक जाय. हांकां कोणी हांकां NGO म्हणून परमिशन बीन दिला न्हू तें आमी सोदून काडटले आनी सबंद जनते फाटसून आमी रावतले आमकां कठोर ह्या कारवाई हेंचे जायसर आमी ह्या फाटसून रावतले. विधानसभेन बीन तुम्ही हो विषय व्हरतले. विषय जर तसो विधानसभेन घेवचो पडलो NGO कसो वागपाक जाय NGOचें काम कितें आसता समाजाक सुदारपाचें काम आसता पूण आयज ह्यो बायलो आपल्या एक्सटॉर्शन चल्लेलें आसा म्हणजे शोशण चल्लेलें आहा जनतेचें. ह्या बायलांचे धंदो करपाचो विशय चल्लो आहा पूण हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय आनी हो जो टर्म आहा NGO म्हणून जो टर्म आहा तो बदलपाची आमी फुडें हाचे बी धोरणां धरतले. नार्वेकारान सांगला तशें सगळ्यात पयलीं तुमच्या सगळ्या लोकांचे भावना जे आसा तेच भावना आमचे आसा आमकां तितलेच दुखता म्हणून तर आज आमी हांगा आयिल्ले आसा. आनी तांणी जो मांडला की तिका अरेस्ट करपाक जाय आमी त्याच मताचे पूण आतांच जशें तेणी सांगलें ऑलरेडी ती पुलीस कस्टडीन आसा आनी ऑलरेडी म्हाका दिसता ती मेडिकल ग्रावंडाचेर आमकां आतां हॉस्पिटलान गेला. सो आमी आमच्या PIक रिक्वेस्ट सांगला ताका स्ट्रिक्टली ताका आमी सांगला दोगांयनी हांवें आनी प्रेमेंदान सांगला मयाच्या आमदारान की तिका आमकां अरेस्ट केल्ली जाय आसा. हे तर एक गोष्ट कित्याक पयलीं लोकांक हांव सगळ्यांक सांगता मिडिया मार्फत अशे जे हल्ली हे लोक जे कोणाच्या धर्माचे हे करता हे लोकांनी कितें बेश्टे उलोवपाचें न्हू आनी कितें उलयल्ले आमी घेवचेय ना. आज घेवचे आज आमी घेवचे ना कित्याक आज जर कोणी एकट्यान म्हटल्यार आमचे थंयसर भावनीक हे आसा. आज आमी देवळान वता आमच्या देवळान वता खंयच्या लयराई मातेच्या खंयच्याय देवळान जर वता आमची भावना आसा थंयसर आनी आमचे भावना आमी कशेंच दुखोवंक दिवचे ना. सो त्या बद्दल आमी तुमच्या लोकां बरोबर आसात. आमी ही गोष्ट कन्सिस्टंटली फॉलो करतले आनी आमी पळयतले की हे बायले खरीच अरेस्ट जावपाक जाय. फक्त तुमचो लोकांचो आमकां सपोर्ट जाय तुमचो लोकांचो आमकां सपोर्ट सदांच रावतलो ही हांव अपेक्षा धरता. PIक ऑलरेडी आमी इन्फॉर्म केल्ले आसा. आमी मुख्यमंत्र्याकय आमच्या इन्फॉर्म करतले. मुख्यमंत्री आउट ऑफ स्टेशन आसा पण ताकाय आमी इन्फॉर्म करतले कित्याक बिचोली तालुका म्हणटकच आमी सदांच आमच्या CMकाय आमी बरोबर घेतात. आमच्या बरोबर आमचो मयेचो आमदार आसा आनी तो हाका सपोर्ट करता. माता की जय जय श्रीराम जय श्रीराम. मागचे रावा फाल्यां 11:30 सगळे म्हापसा सगळें आयकून पयली एक गोष्ट पयली मातशें आयकून घ्या. आमी जी कंप्लेंट दिली म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर थंय आमकां मातशें घुसपडून धाडला. आमकां खबर आसा कितें केलां तेंच्यांनी तें आमकां सांगलें की ते मायनर आसा जुवेनायलाक धाडटा केस म्हणून सांगले रिपोर्ट धाडटा म्हणून सांगले. फाटल्या षडयंत्र कितें खूब भानगडी आसा हे जर आमी पळोवपाक जाय फाल्यां 11:30 आमी हे अशें जमल्या भायच्याकून कितलेच पटींनी म्हापसा पुलीस वचपाक जाय तांकांय कळपाक जाय की लयराई माताय कितें लयराई माता की जय लयराई माता की जय. हर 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 जय श्रीराम जय श्रीराम. बोलो श्री लयराई
तुम्ही पळयतात GNH.